नमस्कार। हांव कार्मिना बारबोसा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। आदलो मुखेलमंत्री आनी मडगांवचो आमदार दिगंबर कामत विरोधी पक्षांत आसतना डबल ट्रॅकिंगाक विरोध करतालो, पूण आतां तो डबल ट्रॅकिंग देशांतल्या सगळ्या राज्यांनी गरजेचें म्हूण वेगळी भास उलयता देखून लोकांनी ताची टिका केली। पळयात हो रिपोर्ट। Increase enormously, thereby creating a coal pollution across the state. Now everywhere coal particles, whenever the trains go, they are just on the open racks, and they are not even covered by properly by the tarpaulins, and the dust particles which go up or the coal which falls down on the track, it gets washed away in the water bodies, which leads to pollution. Dust particles which go up in the air, they get deposited in various houses, on the dining table and everywhere, which again creates pollution. This is Digambar Kamath 3 years ago while he led a protest to the South Western Railway's head office in Hubli. He was in Congress back then. And this is Digambar Kamath after he joined BJP. Digambar says double tracking is essential. Double tracking, yes, सगळे राज्यात आज एसेन्शियल आहे, एसेन्शियल आसा। आता गोंयचे जर पळयतलो, हांव मडगांव रावता। मडगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी डबल ट्रॅकिंग जावं। चडशे कडेन डबल ट्रॅकिंग जे आज पर्यंत जालां हे रेल्वेन स्वताच्या प्रॉपर्टी विकल्या। थोड्याच कडेन खंय तरी डिस्प्यूट आसा। दीस डिस्प्यूट शूड बी सॉर्टेड आउट। दॅट इज ऑल, दॅट इज द स्टँड। पोलाचेर मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिलां, एनवायरमेंट मिनिस्टरान आश्वासन दिलां, सगळ्यांनी आश्वासनां दिल्यां की पोलाचो हे आमी केन्नाच वाडोवपाचें। कितले वर्सां जालीं न्ही, आतां न्ही कितले वर्सां जालीं ते तुका सांगत आसा, तरी आसतना परत कोल परत डबल ट्रॅकिंग। हाका काय करता, नेगेटिव्हिटी म्हणटा ती पळया, तिचेर चड तेंप तूं। What used to be a serious issue for Digambar Kamath in 2019 has become a discussion of negativity for him as he finds a new home in BJP. It all culminates to Lok Sabha election, and now only the mandate of people will show whether the flip-flop has been accepted or rejected. Bureau Report, Herald TV. एप्रिलाची 27 प्रधानमंत्र्याची चोमात जावपाची आसा। ही चोमातीक सुमार 50,000 लोक हाजीर जातलो म्हूण गोंय राज्याचो बीजेपीचो प्रेसिडेंट सदानंद शेट तानावाडेन सांगलें। ही चोमात सांजेच्या 7 वरांचेर सांकवाडे जातली म्हूण ताणें फुडें सांगलें। आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी यांची जाहीर सभा दक्षिण गोवा सांकवाळ हांगासर मुरगांव तालुक्यात सांकवाळ ऑपोजिट बिर्ला टेम्पल 27 तारखेर शेनवारा दीस सांजी 5 वरांचेर आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हे ह्या सभेक येवपाचे आसात आनी सभेक संबोधीतूय करतले। आनी तेका लागून हांव सगळ्या तुमच्या माध्यमांतल्यान आमच्या सगळे वेलविशर आसत, मतदार आसत, ह्या सगळ्यांक विनंती करता की तांच्यांनी मोठ्या संख्येन पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी यांका आयकपाक लागून सांकवाळ हांगासर अपोजिट बिर्ला टेम्पल ह्या सभेक उपस्थित रावचे। सभेची तयारी म्हणून आमचे पूर्णपणे आमचे तीनूय आमदार, दाबोलीचे आमदार आनी मंत्री मोविनबाब कुदिनो आसत, वास्कोचे आमदार ताजीबाब साळकर आसत, आमचे मुरगांवचे आमदार शंकरबाब आमोणकर, आमचे अपक्ष आमदार आमकां सपोर्ट करपी अंतनीबाब वाज आनी सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते पूर्णपणे सभा यशस्वी करपाक लागून प्रयत्न करत आसात। दक्षिण गोंयचे सगळ्या मतदारसंघातले सगळे वेलविशर लोक हे स्वता त्या सभेक येवपाचे आसात आनी आमी टार्गेट केल्लें आसा 50,000 पेक्षा जास्त लोक ह्या सभेक येतले आनी आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी यांका आयकपाक लागून ते येवपाचे आसात। लोकसभेच्या दक्षिण गोंयांतले एलिसांव हें दुडवांच्या बोडा आनी लोकांच्या बोडा मदलें एलिसांव आसा, अशें दक्षिण गोंयचो लोकसभेचो काँग्रेस पक्षाचो उमेदवार कॅप्टन विर्यातो फेर्नांदीसान सांगलें। पल्लवी डेपो सारकी गिरीस उमेदवार बसयल्यात ताच्या फाटल्यान वेगळो हेतू आसा म्हूण ताणें फुडें सांगलें। फुडें पळयात। पळय, एक तांची ती इंटरनल मॅटर बीजेपीचे ते कोणाक कॅन्डिडेट दवरला पळय ते तांचे डिसिजन, बट
मे बी एज अ कॉमन सिटीजन पॉलिटिक्स सेपरेट करीत जाल्यार हांव कॅन्डिडेट नाशिल्लो आनी कॉमन सिटीजन आशिल्लो जाल्यार म्हाकाय दिसपाचें सदांच बीजेपीन म्हणा दे आर केडर बेस्ड एक कार्यकर्त्यांचो एका कार्यकर्त्यान 20, 30, 40 वर्सां पासून आपणाची दिल्या त्या कार्यकर्त्यां मदें कोणूच नाशिल्लो. तुमचे फोंड्यानूच बाब नरेंद्र सावयकार जावं आदलो MP तो आशिल्लो म्हण आयकता, दामू नायक अशें आशिल्ले. ते हांव परते म्हणटा दॅट्स अ इंटरनल मॅटर. आतां कित्याक लागून हाडल्या तिका? शी इज नो वेअर कनेक्टेड विथ पॉलिटिक्स. खंय तरी कितें कॉन्स्पिरसी आसतली, कितें तरी तांचें एक आसतलें नाल्यार समवन नॉट कनेक्टेड विथ पॉलिटिक्स. आनी म्हाका दिसता थंय लोकांकूय दिसलें की बाबा इतले पयशे घरा हाडून दवरप म्हणचें इट हॅज नाव टर्न इंटू पिपल्स पावर वर्सीस मनी पावर्स. हे पुर्तुगेजच्या टायमार तशें जातालें. श्रीमंत लोकांनी दामून दवरलेले. आयज बहुजन समाजाचो लोक उगी रावता. आमी वेता थंयच्यान आमकां असो रिस्पॉन्स मेवला की आमच्यान आय कम फ्रॉम अ मिडल क्लास. आय कॅन अंडरस्टँड कितें प्रॉब्लेम आसा पळय ते. गॅसीचो तर सिलिंडराचो प्रायस मातसो वाडोवन हांव जाणो कितें हें जाता. हांव पेन्शनर, हांव जाणो ताचो परिणाम कितें पळय तो. भाजयेचो हांव तुका म्हाका खंयचोय विचार, कांद्याचो प्रायस विचार, टमाटाचो विचार, बटाटाचो विचार, व्हेजिटेबल खंयच्याय हांव आय डू मार्केटींग, हांव जाणो कितें परिणाम पळय तो. मातसो वयर सकयल जाता. बेलगांवसान मातशें लेट जालो जाल्यार कितें परिणाम जाता. मातसो पावस पडलो डिले खंय एक्सिडेंट जालो एवरी हावज होल्डाचेर हो परिणाम कितें जाता. लोक सेफ गॅसीचो प्रायस. आतां गॅसीचो प्रायस खंय पावला. नरेंद्र मोदी आमचो प्रधानमंत्रीन सांगुल्लें 2014 की 400 रुपया गॅसीचो प्रायस. इलेक्शनाक वेच्या पयलीं नमन करा, रांदचे कुडीन आनी वोट करा. आतां आमी लोकांक सांगता, हांवूय करतलो तें. 7 मे दीस सकाळीं फुडें उठून गॅस सिलिंडर आतां खंय पावला ताकाय आमी नमन करून वोट मारतले. मिरचीत ट्रॅफिक जॅम जाता ते वाटाक ओदीक सोदनाय घेवपाची गरज आसली. हो प्रश्न हेराल्ड टीव्हीन साबार नागरिकांक विचारून ताचे कडेन घेतलेली मतां आयची स्ट्रीट व्हॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा. आयज हांव चिंबोल जंक्शनाचेर. हें चिंबोलचें जंक्शन ह्यो लायफ टेकींग जंक्शन म्हणटा पळय तें आहा. त्या जाग्याचेर हांव उबो आहा. थिंगा जायतो जीव गेल्ले कडेन आहा. ह्यो एक्सिडेंट जावन तो आतां तुमी पळयतात हो आतां काम चलता ह्या ब्रिजाचेर. ऑलमोस्ट 40% ह्या ब्रिजाचें आतां काम जाल्ले कडेन आहा आनी मनसून पावपाचो जालो. हो आतां वयलो पळय स्पॉट इतलो डेंजर जाल्ले कडेन आहा. पुलीस आहा पळय थिंगा आलेन पुलीस आहा पळय थिंगा. तो ह्या स्पॉटाचेर जे पळय पीक आवर्स ह्यो ट्रॅफीक जाता ते सारकें वयर हें जाता. ह्यो ऑलमोस्ट हाफ किलोमिटर तो किलोमिटर वयर आसता ट्रॅफीक जाम. हे ट्रॅफीक जाम जाता कित्याक ओवर स्मार्ट सिटीचें पणजेचें ओवर स्मार्ट सिटी जें काम चलता पळय तें थिंगा मेन रोड आसलो पळय तो बंद करून ताका लागून हेचेर वयर प्रेशर ह्या रस्त्याचेर प्रेशर येयल्ले कडेन आहा कादंबो रोडाचेर. नो हो प्रेशर हिंगा आतां तो पुलीस आहा पळय थिंगा पळय हिंगा रावपाक लेगून भिरांत दिसता कित्याक ह्यो इतलो नॅरो केल्ले कडेन आहा हो तो रोड. आनी वयले सडनली ह्यो व्हेकल हेवी व्हेकल्स येता ते जे येताय आहा तेंकां कोण रावता पळय थिंगा सकयल घेवपाक इधर 2 व्हिलर ऑर 4 व्हिलर कित्याक लोडेड व्हेकल जायत्या जाणांक एक्सपिरियन्स आसना ताका लागून थिंगा चान्सीस आहा. आनी हेच्या आदीन जायते एक्सिडेंट आहा. त्या जो हो ह्यो जंक्शन जाल्ले कडेन आहा हो एक्सिडेंट प्रोन झोन जाल्ले कडेन आहा. तो एक्सिडेंट प्रोन कित्याक हे 4 वेज आहा ताका लागून ह्याय सायडीन व्हेकल येता पणजेच्याय सायडीन पळय व्हेकल येता ट्रॅफीक येता. हांव मागता लोक ऑथॉरिटी कडेन हें कांय मान्सून जावच्या पयले आनी कोणाचोय लायफ वयच्या पयलो हेचेर कितेंय तरी ऑल्टरनेटीव करचें आनी हेचेर लोकांक मातशी सुविधा करून दवरची. कित्याक ओवर स्मार्ट सिटीचे पणजेचे हो भाग जावन हा रिबनार भितर ओवर स्मार्ट सिटीचे पळय काम करता तें जाल्यार ह्यो स्नेल पेसाचेर काम चल्लेले कडेन आहा. तें आख्खो टोटल अख्खो बंद जाल्लेले कडेन आहा रस्तो. 2 व्हिलर लिगून वचपाक तिन्ना जायना ताका लागून अख्खो लोड ह्या हेचेर रस्त्याचेर येयल्ले कडेन आहा कादंबो रोडाचेर. ह्यो कॅज्युअलिटी जावच्या पयलीं आनी हिंगा
एक्सिडेंट कितें जावचे पयलो ह्यो मेजर कॅज्युअलिटी जावचे पयलो हेचेर कितेंय तरी इनिशिएटीव घेवचे. तो रस्तो जाता तेन्ना बेगीन बेंगीन ओवर स्मार्ट सिटीन ओ सिटीन तें काम बेगीन करून दिवचें. तिन्ना तें स्लो जाता तें काम बेगीन करून दिवचें. ट्रॅफिक तिन्ना डायवर्ट करचें ना तर पावसाचे पयले कितेंय तरी हिंगा सोल्युशन दिवचें ना तर देर इज लॉट ऑफ प्रॉब्लम हिंगा कितेंय तरी एक्सिडेंट जावपाक शक्यताय आहा. सगळ्यात पयली एक गजाल समजपाक जाय 27 नोव्हेंबर 2022 ह्या वर्सा सरकारान सांगलें की आमी हो हांगासर भरपूर एक्सिडेंट जाताले. दिस इज कॉल्ड चिंबेल जंक्शन कितें म्हणटा कळ्ळें न्ही. जाल्यार तेन्ना सरकारान सांगलें कितें आनी लोकांनी तसो आवाज उचललो हांगासर म्हळ्यार मोठ्या प्रमाणांत लोक जमा जाले आनी तांच्यांनी सांगलें की हे एक्सिडेंट हांगासर स्टॉप जावपाक जाय आनी हे स्टॉप जातले जाल्यार ओवरहेड ब्रीज एक जावपाक जाय आनी अंडरपासींग सगळें हेवटेन तेवटेन क्रॉसींग बिसींग तशें जावचें म्हणून. जाल्यार तेन्ना सरकारान म्हणिल्लें कितें 27 नोव्हेंबर 2022 हो टेंडर तांच्यांनी डिक्लेअर केल्लो कोणा तरी एका कंपनीक. म्हाका इतलेंच विचारपाचें आसा तांच्यांनी तेन्ना म्हणिल्लें की एका वर्सा भितर हो ब्रीज तयार करता. आतां 2022 ते 2024 आयले. 24 ऑलमोस्ट आतां काबार 2 वर्सां जालीं कळ्ळें न्ही. अजून पर्यंत हें कंप्लिशन जावना. विशय कितें की हो ब्रीज कित्याक बांदपाची गरज पडल्या बिकॉज ऑफ सो मेनी डेथ्स ड्यू टू एक्सिडंट. एक्सिडंट कित्याक जाता कारण इम्प्रॉपर ट्रॅफिक मॅनेजमेंट. आतां जेन्ना हे पुलीस सुद्दां जे बाबडे थंयसर दवरल्या तांकां थंयसर वतान रावपाक सुद्दां कांय एक प्रोविजन ना. म्हणजे बाबा सावळेक रावतलो आनी काम करतलो तशातलो प्रकार ना. पुलीस म्हणजे ते कितें जनावरां रे, ते कितें मनीस न्हय, आमचे सारके मनीस न्हय. तांकांय त्या पद्दतीन प्रोविजन करपाक जाय. पॉयंट 1. दुसरी गजाल म्हाका दिसता सरकारान होम मिनिस्टरा कडेन मागता, हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता की मातशा अजून पुलीस पर्सनल डिप्लॉय करा जेणे करून जो हांगासर जाम जाता पळय ट्रॅफिक जाम जाता पळय ताजें सुरळीत फ्लो जावपाक जावो आनी हें जॅमींग मातशें बंद करपाक जाय तुगेलें. आतां जॅम जाता तेन्ना म्हणजे एक विशय परत निर्माण जाता कितें खबर आसा हांगासर तासन तास लोकांचे हांगासर जे म्हणजे पणजेच्यान जे ओल्ड गोवा किंवा फुडें मार्सेलान बीन वचपी लोक आहा पळय ते सगळे अडकून पडटा. स्पेशली पोंडा वचपी लोक अडकून पडटा. सकयलो रस्तो तुमी ब्लॉक केला, भितरलो पयलींचो ओल्ड मार्ग आनी आतां हो नवीनूय हायवे ह्या फक्त ब्रिजा खातीर आज त्रासदायक जाता. सरकारा कडेन म्हजी विनंती कितें आसा की त्वरीत जाता तितले बेगिनात बेगिना ही कामां करून घेया. Precaution, actually precaution, it is not called precaution. It has to be the planning of the road or the planning of the construction work. That without planning they are trying to build construction, which is very wrong, and therefore there is a heavy traffic which is coming right up from Old Goa to Panjim, which doesn't substantiate any of the road to the people to go to pass freely. So that is why, since there is no anything as such, no provisions which are made, there should be provisions to be made. Since there is no provision, these fellows they just want to do the work as fast as they can. So that is why it is very dangerous for us people to even cross the road. That poor traffic police, there are only 2 polices, which an additional police force should be given to them to regulate the work, to regulate the road. Here there is no provision given to the police at all. Polices are just standing and doing their work. I agree, it is a heat of the sun, that if you give an additional force to them, they can relax themselves and put some other fellows into another duty. But here it is not happening that. Everything, and you see this construction work, the things are kept on the road. So definitely when there is something kept on the road, it misguides the traffic and causes accidents over here.
So many a time this thing has happened. Accidents have frequently happened because of this junk thing that has been kept on the road. So I urge the authorities to have some understanding with regards to the road and get the traffic flow swiftly. ते जे काम चालू आहा पळय ते स्पीड कशी आहा तेंचे कामाची? The speed is okay. I agree to the contractor's work and everything. There is no harsh or fast rule. But only thing is that the planning is not been done by the government of India, of Goa. So the planning is the main important thing that we need. तू कितें करतलो जाल्यार आमकां प्लॅनिंग जाय. प्लॅनिंग नासतना आमचे कडेन काम जायना. सो काय प्लॅनिंगूच ना यांचे कडेन. प्लॅनिंग ना यांचे कडेन. आणि रस्तोय नॅरो जाला त्या वाटेन आणि भितरलोय रस्तो तेंच्यांनी बंद केला. आणि दुसरे वाटेन आमच्या वाटेन दुसऱ्या वाटेन तू पयशी जाल्यार स्मार्ट सिटी हॅज ओपन द रोड. दॅट इज अनदर न्यूसन्स टू द पीपल अँड द passerbys. कित्याक स्मार्ट सिटी should have not done this road. First they should have completed Panjim and then come to this road. ते कितें करता सगळ्यांच digging करता. And they do not cover the road. I have written a letter right now that if anybody cuts the road, to ensure that the road has been completed without leaving it half done. Put tar, road roller, so that the road is neutral for everybody. Here they are not using these things at all. That is why it becomes a problem for pedestrians to cross or to do anything. We during the week hours we get frightened to cross because of the heavy traffic. And two polices, they cannot substantiate this traffic at all. So please, I urge the authorities to have a common sense with them and do this, give us relief. वस्तू सामान घेऊन वचपी ट्रक बुधवारा दीस सकाळी किरी हायवेचेर आसलेल्या फ्लायओव्हर पुलाची ताण काला पडलो. हे दुर्दैवी घडणेन एकलो वतरलो आनी दुसरो बरोच जखमी जालो. जखमी जालेल्याक रोखडोच हॉस्पिटलांत व्हेलो. In a shocking incident reported on Wednesday morning, a goods carrier truck veered off the Girim highway and crashed down the service road, breaking the railing on the flyover. As per reports, the incident occurred at 5 a.m. in the morning. The crash was so intense that one person died on the spot. Luckily, another person who was on board suffered severe injuries. The victim was later taken to hospital for medical treatment. Locals called the Mapsa police immediately. The police arrived on time and conducted the investigation. A JCB was also called by the authorities to remove the vehicle from the service to ensure smooth traffic flow. Kaju Farmers Association काजूचे पिके खातीर सरकार सबसिडी दिता ती वाडोवंक मागणी केल्या. आदल्या आनी येवूय वर्साच्या सरकारान काजू काडटेल्यांक जे दुडू फारीक करपाचे आसा ते जाता तितले बेगीन फारीक करचे म्हूण संघटनेन मागणी केल्या. काजूचे मोल 2 किलाक 150 आसले ते 170.5 करचे म्हूण तांणी विनंती केल्या. तशेंच ऑर्गेनिक कॅज्यू फार्मिंगा खातीर 2 हेक्टराक 15,000 आनी नॉन ऑर्गेनिक फार्मिंगाक 2 हेक्टराक 10,000 दुडू दितात तेवूय वाडोवचे म्हूण विनंती केल्या. जे अंदूचे वर्सा काजू ही कमी सादारण आतां 50% वयर जावची ना म्हणून आमी सरकाराक काजू दुष्काळ जाहीर करचो अशी आमची ह्या मेळाव्यात मागणी आसतली. दुसरो दर फरक जो आसा आमी मागलो 175 रुपये सेंद्रीय जो आसा ऑर्गेनिक आसा पण सद्याक 150 आसा तो 20% सुद्दां हो दर फरक आमच्या काजू शेतकऱ्यांक मेळना. तो संपूर्ण जो दर फरक गेल्ले वर्सा आनी अंदू वर्साचो हो शेतकऱ्यांक मेळचो ही आमची मागणी आसतली. कारण जे ट्रेस नेटाचेर हो ऑर्गेनिक शेतकऱ्यांचो ऑथेंटीक रिपोर्ट आसा ऑथेंटीक सर्टिफिकेट आसा ती घेवन सुद्दां जे कांय टॅक्निकल पॉयंट आसा तो सरकारान मानून घेवचो. आनी आमची फुडली बी मागणी आसा की
काजू पर हेक्टर 15,000 हे ऑर्गेनिक आणि जे ऑर्गेनिक नसता तर 10,000 हे येणाऱ्या फुडले 3 वर्सां खातीर काजू शेतकऱ्यां खातीर मागणी दिवची ह्यो आमची मागणी आसा. पणजी इमाकुलत सायबिणीचे इगोर्जेशी स्मार्ट सिटीचो वावर करपी कामदारांनी उदकाच्या पायपाक मार बसयलो आनी भरपूर उदकाचो इबाड जालो. ही घडणी मंगळारा दीस रातीं उशीर घडली. हे घडणे उपरांत स्मार्ट सिटीचे अधिकारी इतले बेसरमायेचे वागणुकेचे कशे आसूं येतात असो पणजेच्या नागरिकांक प्रश्न पडलो. On Tuesday, a massive amount of potable water was seen gushing down the drain near the Immaculate Conception Church, Panjim, after the labourers carrying out smart city works damaged the main pipeline. However, in an irresponsible act, the labourers just placed a concrete slab on the damaged pipeline and left the site. Water wastage continued as the authorities concerned failed to repair the damaged pipeline. Sagun Gavde for Herald TV. बेतालबाती काली मोगी सेकंड गोवा वेटरन्स फुटबॉल कप 2024 आजच्या टोर्नामेंटाच्या खेळान मित्रा वेटरन्स पंगडान बेतालबाती वेटरन्सा आड टाय ब्रेकरा उदेशी 5-4 गोलांनी चोयत सोडले. हो खेळ बेतालबाती मैदानार मंगळारा दीस जालो. Mitra veterans beat Betal Batim veterans 5-4 via tiebreaker and moved into the semi-finals of the Betal Batim Kala Mogi second All Goa Veterans Football Cup 2024 played at Betal Batim School Ground on Tuesday. For Betal Batim veterans father Frankie made an attempt to shoot a goal in the first but was saved by the goalkeeper. Again Andrew made a second attempt but got hit by the pole. Trevor of Mitra veterans missed 2 chances and the match stayed a draw. During the tiebreaker penalty shootouts, Mitra veterans claimed victory by defeating Betal Batim veterans with a 5-4 score. Inacio for Herald TV. 26 Holy Cross Inter-Village Football टोर्नामेंटाच्या पहिल्याच खेळान काणाकोणा स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लबान खेळान आपणाची हुशारकाय दाखोवन उगे रायझिंग क्लबा आड चोयत सोडली. उगे रायझिंग क्लबा आड 4-1 गोल मारून काणाकोणा स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लबान क्वार्टर फायनलान प्रवेश केला. हो खेळ मंगळारा दीस काकोडा जालो. In a thrilling inaugural match of the 26th Holy Cross Inter-Village Football Tournament, both teams displayed an aggressive attacking style, resulting in an intense battle for dominance. Ugwem Rising struck first in the 24th minute, with Maxine da Costa delivering a well-placed shot to secure an early lead. However, Kankona quickly retaliated, with Alvito Miranda levelling the score just a couple of minutes later, setting the tone for their relentless pursuit of victory. The momentum shifted decisively in Kankona's favour during the first half. In the second half, Ugwem struggled to regain control, while Kankona capitalized on their momentum, adding to their lead with goals from Chetan in the 51st minute and Rancher De Sosa in the 60th minute. With a final score of 4-1 in favour of Kankona Sports and Cultural Club, the team demonstrated their skill and determination, marking an impressive start to their tournament campaign. Inacio for Herald TV. आयच्या कोबरापुत्रार इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदी कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.